नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं ह्यो आसात राष्ट्रीय खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज उत्तर प्रदेशांतल्या अयोध्यांत आशिल्ल्या श्री राम जन्मभूमी मंदिराक भेट दिवन दर्शन घेतलें आनी देवळाच्या शिखराचेर धर्मध्वज उबारलो. हाका लागून देवळाचें बांदकाम पुराय जावन सांस्कृतीक उत्सव आनी राष्ट्रीय एकचाराच्या नव्या अध्यायाची सुरवात जाली. देवळाच्या शिखराचेर उबारिल्लो धर्मध्वज भारतीय संस्कृतायेच्या पुनर्जागरणाचें प्रतिनिधित्व करता अशें प्रधानमंत्र्यांनी आपल्या उलोवपांतल्यान सांगलें. हो पवित्र ध्वज म्हळ्यार फटीचेर सत्याचें जैत प्रतीत करता हाची गवाय आसा अशें प्रधानमंत्र्यांनी मुखार सांगलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज सांजवेळार हरियाणांतल्या पवित्र भूंय कुरुक्षेत्राक भेट दिवन साबार कार्यावळींनी वांटो घेतलो. गुरू तेग बहादूरजींच्या 350व्या शहादत वर्सुकी दिसा ज्योतिसरांत जावपी खाशेले कार्यावळींत प्रधानमंत्री वांटेकार जाले. हे वेळार कार्यावळींत प्रधानमंत्र्यांनी गुरू तेग बहादूरजींच्या भोवमानाक एक खाशेलें नाणें आनी यादस्तीक टपाल शिक्कोय लोकार्पण केलो. ते आदीं प्रधानमंत्र्यांनी भगवान श्री कृष्णाच्या पवित्र शंखाच्या भोवमानाक नव्यान बांदिल्ल्या पंचजन्य स्मारकाचें उक्तावण केलें आनी ज्योतिसरांतल्या महाभारत अनुभव केंद्राक भेट दिली. हे वेळार तांचे वांगडा हरियाणाचे मुखेलमंत्री नायब सिंग सैनी हाजीर आशिल्ले. तरणाट्यांनी संविधान तयार करपाची प्रक्रिया आनी ताची मुळावी तत्वां खोलायेन समजून घेवन भारताक विकसीत राष्ट्र करपाच्या संकल्पांत सक्रीयपणान योगदान दिवचें अशें लोकसभेचे अध्यक्ष ओम बिर्ला हांणी तरणाट्या पिळगेक आवाहन केलां. ओम बिर्ला हे आयज जयपुरांतल्या एका खाजगी विद्यापिठांत संविधान दिसा निमतान घडोवन हाडिल्ले कार्यावळींत मार्गदर्शन करतना उलयताले. सामुहीक योगदानाची भावना संविधानांत आसा आनी सामुहीक यत्न केले बगर विकसीत राष्ट्र उबारपाचें सपन पुराय जायना अशेंय तांणी मुखार म्हळां. आमचे परंपरेन लोकशायेचीं मूल्यांं खोल रिगल्यांत अशेंय तांणी मुखार म्हळां. सध्या भारतीय नौदळ आनी दर्यादेग राखणेची दरेक तारवटी भारतीय शिपयार्डांनी बांदतात अशें संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांणी सांगलां. आत्मनिर्भर भारताची आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांचे दृश्टिकोना खातीर ही एक गवाय आसा अशेंय तांणी सांगलें. आयज नवी दिल्लींत जाल्ल्या समुद्र उत्कर्श परिसंवादांत संरक्षण मंत्री सिंग उलयताले. भारता खातीर दर्यावेल्या वेपाराचेर आदारून रावप चड जाता. भारताचो वेपार खंडांच्या आदारान सुमार 95% आसा जाल्यार मोला प्रमाण सुमार 70% वेपार दर्या मार्गांतल्यान जाता अशें संरक्षण मंत्र्यांनी सांगलें. इतले मजगतीं फाटल्या वर्सांनी राष्ट्राच्या बोटी बांदपाच्या मळार जायत्या पटींनी वाड जाल्या अशें संरक्षण राज्यमंत्री संजय सेठ हांणी सांगलें. नवी दिल्लींतल्या समुद्र उत्कर्श परिसंवादांत राज्यमंत्री सेठ उलयताले. समुद्र उत्कर्शाक भारताची बोटी बांदपाची तांक दाखोवपी एक म्हत्वाची कार्यावळ अशें तांणी मानलां. समुद्र उत्कर्श लोकांक भारताच्या गिरेस्त दायजाची याद करून दिता अशेंय तांणी आपल्या उलोवपांत मुखार म्हळां. आयज गोंयांत चलू आशिल्ल्या 56व्या भारतीय आंतरराष्ट्रीय चित्रपट महोत्सवांत मणिपुरी डॉक्युमेंटरी बॅटलफिल्ड हे डॉक्युमेंटरीचो भारतीय पॅनोरमा विभागांत संवसारीक प्रिमियर जालो. हे डॉक्युमेंटरींत दुसऱ्या महाझुजाच्या काळांत कोहिमा आनी इम्फाळांत जाल्ल्या झुजाचें चित्रण चित्रीत केलां. जाल्यार महोत्सवाच्या संवसारीक विभागांत रशियेच्या दिमित्री डॅविदो हांणी दिग्दर्शीत केल्लो आनी मॅक्सिम डोब्रोमिस्लोव हांणी निर्मिल्लो ट्रान्सपरंट लँड्स हो चित्रपट प्रदर्शीत जालो. गोवा विभागा वरवीं माय फादर इन्व्हेंटेड वडापाव ह्या BBP स्टुडिओ व्हर्च्युअल भारत निर्मीत लघुपटाचें स्क्रिनींग आयज इफ्फीच्या महोत्सवांत जालें. 11 मिनटांच्या ह्या लघुपटाचें दिग्दर्शन साईनाथ उस्कयकार हांणी केलां. इतले मजगतीं बॉलिवूडांतले ही मॅन म्हूण नामनेक पाविल्ले अभिनेते धर्मेंद्र हांकां काल आयिल्ल्या मरणाचे फाटभुंयेर आयज 56व्या इफ्फी महोत्सवांत धर्मेंद्र हांणी भारतीय चित्रपट मळार दिल्ल्या योगदानाची याद काडून तांकां आर्गां ओंपल्यांत. कागदपत्रां उणी करपा खातीर तशेंच मान्यतायेची गरज उणी करपा खातीर 29 कामगार कायदे सोंपे करून 4 कामगार संहितेत घट केल्यात अशें केंद्रीय वाणिज्य आनी उद्देग मंत्री पियुष गोयल हांणी आयज सांगलें. नवी दिल्लींत घडोवन हाडिल्ले नॅशनल ट्रेड लिडर्स परिशदेंत उलयतना तांणी ही माहिती दिली. नव्या कामगार संहिते वरवीं बरे कामगार पद्दतीक चालना मेळटा. कामगारांची वेवसायीक सुरक्षीतताय सुनिश्चित जाता. तांकां हमी मेळटा अशेंय तांणी मुखार सांगलें. इतले मजगतीं केंद्रान काडिल्ल्या नव्या कामगार कायद्यांक गोंय सरकार येवकार दिता अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं तुमकां परतून आयकूंक मेळटल्यो राष्ट्रीय खबरो फाल्यां सकाळीं 8:40 तो मेरेन नमस्कार.